नमस्कार, हांव दत्ता नायक उडीवेल्यान उलयतां, उंडीर बांदोडा। आयज आमी हांगा जमल्या गांवकार फक्त हे मँग्रुव्स आमचे काल पयर कापून उडयलेले आसा। तेन्ना हांव जग लोकांक सांगूंक सोदतां, बांदोडे आनी जग लोकांक सांगूंक सोदतां कितें ही आमची उणीवेली सक्सेसाय आसा ती सगळी आसा ती देव देंवचाराची आसा। तितून जुंयकार आसा, घोटंकार आसा, मारू आसा, कठमगाई दादा आसा, आमरेकार आसा, सिमे दादा आसा। ह्या दादांनी हे उडी गांव सांबाळलो आसा। त्या गांवांत हे विघ्न आयज घडोवन येयल्लें आसा, जे मँग्रुव्स काडपाचें जे लिगलिटी ताका हात लावंक शकना कोणूच, हे तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लें आसा। हांव तांकां सांगूंक सोदतां, जे कोणें कापले आनी जे कोणें कापूंक लायले हांकां सांगूंक सोदतां, तुमकां हें भोगचें पडटलें। जे कापूं लायले तेकाय भोगचें पडटलें आनी ज्या मनशांनी कापलें तेकाय आसती जुंयकाराची आसा। जुंयार म्हणल्यार हें आमचें जुंयार आसा, तितूसून देव ल्हान जिवाण्या रुपान सामको भांगरा सारको तो थंयच्यान न्हंयसून पार करून आमच्या हांगा ल्हानशी झरो आसा उणीर, त्या झऱ्यान तो न्हाता आनी तो रिटर्न वयता। हें जुंयकाराचें असं चल्लेलें आसा। देव हें सांबाळटा। हें समुद्र आसा तेजे कडेन जुंयकारा कडेन आसा आनी त्या जुंयकाराचो भार येवन हांगसरल्यान बंदरा वयल्यान तो सारको येता, झरी कडेन येता आनी थंयच्यान नाल मारता। तो नाल थंय जुंयार पावता ते आसा। तशीच आमचो वयर बसलेलो आसा घोटंकार। ह्या घोटंकाराची आसा ती एरिया आसा ती दोंगर सांबाळटा तो फूल जमर। ह्या मंत्र्यान कोणें कितें आमचे जाग खावपाचे प्रयत्न भरपूर केले, तरी पूण ताका देव थंय दोंगरार व्हरना, तेची वाटूय ताका दिना। समार केल्ले कारणान हो आमचो घोटंकार आसा ती आमची फूल दोंगर सायड आमची एरिया सांबाळटा। तसो आमचो मारू आसा, मारू आमचो पुडो गांव हो उणीवेलो गांव हो सांबाळटा। हें उदाहरण पळोवपाक गेलें जाल्यार शरीर प्लांटाचें हांव सांगतां। शरीर प्लांटान 9 वर्सां जालीं आयज आमी झगडटा, ते मारवा खुस्तार झगडटा। आयज मारवान सांबाळा हे सगळे आनी ह्या मंत्र्याक कितें घडलें ते तेजे खबर आसा, ताका फॅमिली खबर आसा। कोणा एडे केले, कोणा कॅन्सर जालो आनी कितें जालें ते ताका खबर आसा, तो उगड घालिना। पूण ताका हें भोगलें। हेंचे सांगपा म्हणल्यार मारू, जुंयकार, घोटंकार हेंची तिगांची फेरी आसता। रातची 3 सुमार फेरी आसा अशें आमकां जाणटे सांगताले। तशेंच सांगता कोणें करूं हें ज्या मनशान केलां तांकां हें भोगोंकूच जाय अशें म्हणून देवा कडेन मागता। तिनूय देवचारा कडेन मागता, तशें कटमगाई दादा कडेन मागता, तशें आमरेकारा कडेन मागता आनी सिमेवेले दादा कडेन मागता। जे कोणें मँग्रुव्स कापले आनी जे कोणें कापून लायले हेंकां हें भोगोंकूच जाय देवा। ह्या 2 म्हयने भितर हें आड पडोवंकूच जाय अशें म्हणून देवा कडेन मागता। देव बरें करूं। आता तुम्ही पळयत आसा आमच्या दावे सायडीक सगळी झाडां कापलेली आसा। हे पळयात मँग्रुव्स। हे मँग्रुव्स आमचो गांव राखतात, तुफान वारे हेंचे पासून आमच्या गांवचे रक्षण करतात। तशेंच ह्या मँग्रुवा खातीर आमच्या नुस्तेमारांक तशेंच पक्षांक हे आश्रय दिता। मोठी मोठी तुफानां आमी हे तुफाना पासून आमचे रक्षण जाता ते हे फक्त मँग्रुव्सांक लागून। तुम्ही पळोवंक शकता ही मँग्रुव्स कितली कट केल्या ती। हांव जेणे कोणे मँग्रुव्स कट केल्या तांकां शिटकावणी दिता, आमचो अंत पावूं नाका। हे झाडांचेर आघात केला तसोच आघात आमी तुमचेर करूं शकता। तुम्ही पळयता हे सायडीक ज्वारी पुरयल्ली आसा, तुम्ही हे जी पुरयल्या तेजेरूच समाधान रावात। हेजे फुडें जर तुम्ही जर हात घातलो जाल्यार तुमचेर आमी कारवाई करतलेच। कोर्टां वचपाक सुद्दां कमी पडपाना। ही झाडां मारल्या हेजेर आमी ऑलरेडी कंप्लेन दिल्ली आसा। फॉरेस्टान तेंचे मशीन तशें वायर सगळी जप्त केल्ली आसा। हांव सरकारा कडेन मागता हेजेर बेगिनात बेगीन कारवाई जावची आनी जे कोणी ही कापूंक लायल्या कोणीय जावं तो मागीर व्हडलो भाटकार जावं कॉन्ट्रॅक्टर जावं कोण आमी जमीन घेवपा येता तो तांकां आमी शिटकावणी दिता। आनी कितें इलिगॅलिटीज चल्ल्या ते आमकां सगळ्यो खबर आसा। आणि तुम्ही असेच जर हे झाडं कापपाक जर पुढे सरले जाल्यार तुम्ही इलिगॅलिटीज केल्या, ज्यो ज्वारी नदीन तुम्ही मदी पावल्या ते सगळे इलिगॅलिटीज आम्ही ओपन करतले आणि पुढे कोर्टाक वयतले। तेन्ना हांव तुमकां शिटकावणी दिता
गावच्या वतीन उणीर गावच्या वतीन शिटकावणी दिता तुम्ही आसा तेजेरूच समाधान मारात आणि जर फुडें सरले जाल्यार आमी फुडें वचपाक स्वतंत्र आसतले. देव बरें करूं. उणीर गांव आणि उणीर गांव तर आयज गोंयभर आनी सगळ्याक फेमस आसा. उणीर गांव म्हणल्यार एक देवाचो वाठार आणि आयज पर्यंत कोणे कोणे कितें केलां ते उणीर गांवाचे लोकांक आनी आयज गोंयांक खबर आहा. कोण कोण वाटेक गेल्या तेंका काबार करून सोडलेलो आसा. आणि आता जशें दिसता तुमकां मँग्रुसाचेर बाई दोगांय जाणां उलयल्यात. मँग्रुस कितकी इम्पॉर्टंट ते आमकां आणि मँग्रुसाक स्पेशल प्रोटेक्शन आसा हें कोणाक सांगपाची गरज ना. आनी हे इल्लीगल वेन अशें कशें कट करता हें पयलीं कळना. म्हणून हांव जो कट करपी आणि जो सरकार आसा ताका सांगपाक सोदता हेजेर तुमी आनी चड फुडें वचनाका. हांगच्या हांगात बंद करून उडया. जशें बाईन म्हणलें की हांगा इल्लिगलिटी ऑलरेडी चालू आसा. ते इल्लिगलिटीचेर जर आमी बोट धरले जाल्यार परत फाटीं सरचे ना. तुमकां नाका करतले कसलो बिझनेस आहा कितें आसा तेजेर आमी हात घालतले. कित्याक हें ऑलरेडी चालू आसा. कितकी वर्सां चालू आसा. लोक ओगी आसा म्हणून तेजो अंत पळोवनाका. आणि एकदां स्टार्ट जालें जाल्यार मागीर आमी फाटीं सरचे ना हें तुमकांय खबर आसा. दुसरी गजाल म्हणटा ती हांगा ज्यो पारंपारीक हांगा जे नुस्तेकार आसा तेंची हांगा खुटावणी मारप जावं तेजेर एक उदारनिर्णय वयता म्हणटा तशी म्हणजे तेजेर जगप तेंचें हें आसा तेजेरूय ते हात घालता आनी म्हणटा हांगा खंय तरी जॉब दितले म्हणून. कसले जॉब दितले अजून बरें खंय खंय जॉब दिले तेवूय पब्लीश करचे. कित्याक आमी पळयलां सगळी इंडस्ट्री येता हें येता पूण जॉब काय केन्नाच मेळना. आनी ह्यो मँग्रुव्स आनी हें आसा तें सगळें आमकां इम्पॉर्टंट आसा. एनवायरमेंटा लागून इम्पॉर्टंट आसा. पयलीं क्लायमेट चेंजाचे हितूनच्यान आमी आयज खूब त्रास भोगता. पावस सारको पडना हें विंटर सारको येना. हे सगळ्यो गजाली आमी पळयल्ल्यो आसा. आनी हे जर मँग्रुव्स जर कट केले जाल्यार हेजे आनी भयानक रूप आमकां पळोवपाक मेळटलें. हे लोकांक लागून आनी जे कोण पळयता तेंकाय सांगता. आनी हो देव मारू आसा कटमगाळ आसा आमरेश्वर आसा हो एवरी टायम आमचे बरोबर आसता. आमकां कांयच करपाची गरज ना. फक्त आमी थंय वचोन तेका उलो मारता आनी फुडलो कार्य तो करता. हे आनी कोणाक सांगपाची गरज ना. आनी जर कोणाकूच विचारपाक जाय जाल्यार मुद्दम वचोन हांगचो ठराव आमदार आसा आनी ही हें येता उंडीर बांदोड्या ठराव आमदार कोण आसता तुमकां खबर आसा तेका वचोन विचारा कितें भोगता आनी कितें आसता तें. आनी तुमचे कॉन्टॅक्ट आसतले तेंचे कडेन जे कोण हें करता तेंचे. आनी कोण जर फुडें सरता आनी कॉन्ट्रॅक्ट सुद्दां घेवपाक फुडें सरता जाल्यार तुमकां पळयल्लें वयतलें. कित्याक हो देव आमचे बरोबर आसा. म्हणून प्लीज आनी वाटेक येवं नाका. हें पुरो कर जालें. खूब कट केले हांगा झाडां इल्लिगली तुमी डायरेक्टली हांगच्यान वायरीक येवन कट केल्ले. सगळे कंप्लेन दिल्ल्यो आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येयल्ले तेंच्यांनी एटेच केल्ले आसा सगळें. आनी जर आमी फुडें वयता जाल्यार तुमकां बाकीचे कडेन त्रास जातले भरपूर त्रास जातले. देव बरें करूं. त्या